चर्चा हो कार्यक्रम ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी दिल्लींतल्यान सगळ्या देशभरांतल्या भुरग्यांक एड्रेस करता. It is an motivation for the students जे परिक्षेक वता, परिक्षेतलें टेन्शन कमी जावपाक आनी हें टेन्शन कशा पद्दतीन रिजॉल्व करप हाजेर माननीय पंतप्रधान सगळ्या देशांतल्या एड्रेस करता. हे एक बरी गजाल आसा. म्हणजे माननीय पंतप्रधान जशें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत सिरियस आसता, त्याच बाबतीत म्हणजे हांगासर भुरग्यांचे फ्युचर घडपाच्या बाबतींतूय ते तितकेच सिरियस आसता. हो कार्यक्रम आज पळोवपा खातीर हांव स्वता म्हणजे आनी आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष हे स्वता ह्या कार्यक्रम पळोवपा खातीर हांगासर हजर रावल्या. आमच्या ज्ञान प्रसारक स्कुलाचे मॅनेजमेंट, खास करून बाब श्रीकृष्ण पोकळे आनी तांचे पुराय टिचर्स हांच्या ह्या कार्यक्रमाक आमकां सहभागी करून आमच्या डायरेक्टरान घेतलं, त्या बद्दल हांव तांचें खूब खूब अभिनंदन म्हणटा. भुरग्यांनी, सगळ्या गोंयभरांतल्या भुरग्यांनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरा कडल्यान तांचे आयकोन मोटिवेट जावचे आनी परिक्षेचेर कसलेंच टेन्शन न घेता तांच्यांनी विदावट टेन्शन ती परिक्षा दिवचे आनी आपलें फ्युचर घडोवचें. सरकारा कडल्यान, म्हाजे कडल्यान तांकां खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करूं.